वयर घेऊया. मी आज चौवत वाड्यान हाय कडतालीम विलेज पंचायतीन पडटा तो. आणि आयज आमी पेवर्साचें इनॉग्रेशन केल्लें आसा आणि तेजो एस्टिमेट 8 to 10 lakhs भितर आसा. प्लस आमी वेलूय रेनोवेट केल्ली आसा. आणि हे काम करपाचे कारण फुरसा कडेन आमचे जायतो लोक हिंगा मागणे करता आणि लोकांचे रिक्वेस्ट आसले हिंगा मातशे बरे क्लीन करून दिवचे, टायल्स घालून दिवचे. आणि आयज आमी हे काम कंप्लीट केल्लें आसा. आतां जाय लोकांची कामां, लोकांक खूंय त्रास जाता, प्रॉब्लम्स जाता, थिंग बरे सरावंडींग क्लीन करचें, तांकां जाय ते भशेन बरें क्लीन हें करून मेळचें अशें म्हणून तें आयज काम घेतलेलें आसा. आनी हांव मागता तांकां जायतो बरो बेनिफीट मेळटलो तेंचो. ओके, थँक्यू. चवथ हांगा इनॉग्रेशन केल्लें आसा पेवर्सांचें. सो ऑल्सो आमी वेलूय हें केल्लें आसा. सो हांव आमचे झेडपीक मॅडमीक थँक्स म्हणटा. खूब डिफिकल्ट जातालें लोकांक येवपा वचपाक. सो आतां तांकां मातशें पॉसिबल जाता, बरें आसा. सो तिका थँक्स म्हणटा. हे आयच्या दिसाचे आमी दुसरें इनॉग्रेशन हांगासर केलां. तें खुरीस आसा हांगासर आमी पेवर्स घातल्या. आणि आता लोकां खातीर हांगा खूब आदार जातलो. एक रिलिजियस स्ट्रक्चर आसा तें मातशें क्लीन दिसतकूच बरें दिसता न्ही. सो ते अस्तव्यस्त आसले ते सिस्टमॅटीक वेवस्थीत हांगा पेवर्स घालून लोकां खातीर झेडपीन दिल्ले आसा. आमच्या MLA आनी झेडपी खातीर हांगासर आमकां खूब धन्यवाद बरें करूं म्हणटा. आनी तशें आमचे MLA सराक कित्याक हें काम ते लास्ट 25 वर्सां जालीं एका पेवर्स घातलेले ते मागीर रिप्लेसूच जावंक ना. हांवें मॅडमीक एकूच पावटी सांगून मॅडमी रोखडे ताबडतोब प्रोसिजर जो आसा तो फॉलोअप करून हे पेवर्स घालून तशी तेणी एडिशनल बाई रिनोवेट करून घेतल्या. ताका लागून हांव मॅडमीक देव बरें करूं.